सत्तरीतल्या पडोशे गावात ब्रेस्तारा मध्यान राती एअरगनाच्या फायरिंगाचे आवाज आयकपाक येयल्या उपरांत मोठो बोवाळ जालो। नमस्कार, हांव सद्या आसा गोवा हावजींग बोर्ड हांगासर। ही गोवा हावजींग बोर्ड ही एरिया जी आसा ती कारापूर तिस्कार जरी असली तरी हो एरिया जो आसा तो पडोशा सत्तरी हांगासर येता आनी हांगासर काल राती जवळपास 11 सुमार एअरगनचो गन शॉट आयकपाक येयल्लो आनी ही खबर जेन्ना पोलीस कंट्रोल रुमाक कळ्ळी तेन्ना पोलीस हांगासर पावले। पोलिसांनी हांगासर सोदले तेन्ना एक एअरगनची बुलेटूय तांकां मेळिल्ली आसा आनी फुडली तपास जो आसा तो वाळपय पुलीस जे आसा ते करता आनी ही एरिया वाळपय पुलीस स्टेशनाक येता आनी वाळपय पुलीसाची फुडली इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। फॉरेन्सीक टीम आयज सकाळी येयली। फॉरेन्सीक टीमीन येवनूय हांगासर त्यांची इन्वेस्टिगेशन केल्लेली आसा। हांगासरल्या लोकां कडेन उलोवप जाल्लेलें आसा पोलिसांचे आनी ही एअरगन शॉट कोणेन केली, खंयसून केली हेचो शोध सुरू आहा। एक म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार सादारण 1-1.5 म्हयन्या पयलीं ह्याच स्पॉटार अशीच एक गजाल घडलेली आनी तितून एक कामगार आसा ताका गोळी लागलेली। जाल्यार त्याच प्रकारची सादारण एक गजाल आसा आनी गन शॉट राती 11 सुमार आयकपाक येयलो आनी ही जी कंप्लेन आसा ही काल पोलीस स्टेशनान वाळपय पोलीस स्टेशनान रजिस्टर जाल्ली आसा। गोंयांत डमी रायफलां मेळप, त्या फुडें वचून रेंव काडपाचे वेवसायात पिस्तुलांचो वापर, भर लोकवस्तींतले दरोडे, चलयां वयले अत्याचार, रेप, खून ह्यो घडणुको दिसामाशी वाडत चल्ल्यात। गुन्यांवकारांक भंय म्हणटात तो उरलो ना अशें लोक उलोवपाक लागल्यात। हेच सुवातेर म्हयनोभर आदीं अशीच एअरगन फायरिंगेची घडणूक घडलेली आनी तेतून एक लेबर जखमी जाल्लो। जाल्यार पुलिसांनी ते केशीचें कितें केलें? कोण एअरगन वापरतात? ह्या प्रश्नांची जापो लोकांक मेळपाक जाय। गोंयांत अशे तरेच्या शस्त्रांचो वापर करून दुर्जनांचो नाश करपाचो उपदेश दिवपी संस्थाय वावुरतात। पुलिसांनी ते नदरेने तपास करप भोव गरजेचें।